निरंकाल बितोड्याच्या गोशाळेत थळाव्यांक गोरवांची हाडां सापडली। मूळ मालकान ही डेअरी दुसऱ्याक चलोवपाक दिल्ली, पूण थंय हाडां सापडलेल्या थळाव्यांनी पुलिशीत कागाळ केल्या। गायींची बेकायदेशीर येरादारी चलता अशा आशयाची कागाळ गोरक्षकांनी फोंडा पुलिशेत केल्या। मूळ मालकान बेकायदेशीर येरादारी आपणे केल्ल्याचो आरोप न्हयकारला। पुलिसांनी निरंकाल बेतोडचे गोशाळेचे इन्स्पेक्शन केला। कडक कारवाई जावची आता आयज सांजमेरेन जातली। बाकीचे जे फाल्यांचे जे काम वेटनरी आनी एनिमल हजबंड्री आनी DSPC ऑफिसर उरलेलें काम फाल्यां येवन करतले। हांव मागता हो कोण तो शब्बीर हंगल कर्नाटकाचे हेजे गोंयांत असली वृत्तपणां करता म्हण आमचे गोमातेचेर हेंचेर कडक कारवाई करची। हांकां हांगाच्यान जाता तितले बेगीन तडीपार करचे। हे गांवांत दवरचे न्हू, फोंड्या असल्या गांवांत। म्हाजी इतलीच मागणी आहा। ही दुधाची डेअरी हो जागो हांवें भाड्याक दिला, तोवूय फुकट। गोशाळेत स्लॉटरिंग जायना अशें जर गोशाळेचो मालक सांगता जाल्यार गायीची हाडां थंय कशी सापडली हाची चवकशी जावची गोरक्षकांनी मागला। जशें की 2 दीस बोवा फाटले 3 दीस जो बोवा जाल्ला तेजेर थोडे शायद इन्क्वायरीक लागून काल थोड्या मनशांक हाडलेले राती तितूरचे 3 जाणांक भितर आसा, 5 आनी 1 तो लँड ओनर। तेजे आयज थोडक्यात इन्स्पेक्शन केलें, पुलीस येयल्ले आनी ते लँड ओनराचें म्हणणें आसा की आपल्यान ती जी हें आसा तेजी डेअरी जी आसा तेजी गोशाळा जी आसा ती फाटले 2007 ते आयज मेरेन तेणें ती तांकांच दिल्या फ्री ऑफ कॉस्ट रेंट म्हणटा तो। आपूण तेजे कडल्यान रेंट घेयना कांय ना। प्रश्न 2-3 आसा की पयलो मुद्दो एक हिंदू मनीस मुस्लिमाक कशी गोशाळा चलोवपाक येता आनी त्यो बी गाय रक्षणाक लागून, गायची सेवा करपाक लागून, हो पयलो प्रश्न। दुसरो प्रश्न आसा की तेजे गोट्याच्या फाटल्यान जी हाडां मेळयली थंय न्हू ती हाडां पुलिसांनी तेजो आयज पंचनामा केला, पळयल्या पुलिसांनी, पुलिसाच्या मुखार तेंच्यांनी एविडन्स म्हणून काल राती फोटो काडलेले, आयजूय फोटो काडल्या। तो एक प्रश्न येता की तो ओनर म्हणटा की खंयची तरी बारीक पाडूक मेला तेका पुरपाक जागो ना म्हणून ती अशीच उडयली। गाय ही मनजा तिका जमनी की लावपूच जाय। जर तो म्हणटा बाकीच्यो गाय आपल्यान जर हेका लायल्यो आनी तो शब्बीर गाय कोण म्हणटा पळय न्हू तो आतां कितें करता तें आपल्याक खबर ना। म्हणजे जागा दिली आपूण लक्ष करप ना, थंय कोणाक जिते मारता काय, कोणाक जिते करता काय आनी कितें करता तें कांयच लक्ष ना। ही अंधाधुंदी चल्ल्या। सो तुमच्या माध्यमांतल्यान परत पुलिशेक सांगता जशें फाल्यां वेटनरीचे डॉक्टर्सूय वयतले, ती फॉरेन्सीक टीम वयतली ती हाडांचें इन्स्पेक्शन करपाक, तशें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव पुलिसाक आनी परत वेटनरीकूय सांगता तेजेर सखोल चवकशी जावची। आनी जो शब्बीर म्हणटा आयज भितर आसा पळय जी गाडी ते विकास प्रभूच्या फार्मांच्यान भायर सरलेली काय ती गाडी आनी खंयच्यान सरलेली, खंयच्यान गायो हाडलेल्यो, त्यो गायो बेतोड्यान कश्यो पावल्यो रातच्यो 10:30 हेजेर सखोल चवकशी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव पुलिसाक आनी फोंडे पुलीस स्टेशन आनी फोंडेच्या PIक रिक्वेस्ट करता। आणि गोशाळेचो मालक विकास प्रभून दिल्लें हें स्पश्टीकरण। हांवें जो गोठो आसा म्हाजो तो शब्बीर हंगल म्हणटा ताका दिला। तो हय हायर न्ही, भाडें घेना। हय म्हाका शेण मेळटा फूल, ते म्हाजी 2 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार जमीन आसा तरी ताका फूल शेण मेळटा आनी घरां खावपाक दूद प्लस थोडें दूद सोसायटीक घालपा जाय। म्हणजे पयलीं एक गाय आशिल्ली ताका हांवें सांगलें इंटरचेंज कर, एक गायचें दूद ती सांबाळ त्या बदल्याक, कित्याक हरशीं म्हणून हांव धंदो मानयानूच करी। हांव पयलीं काडी दूद, आतां टायम मेळना, सो तें करून म्हाका तें दूद दिता सद्या। सो राती कितें हाडां मेळ्ळा म्हणून ना, हाडां मेळ्ळा म्हणून ताजेर जाता न्ही। आतां कितें जालें राती गोरक्षक आनी पुलीस हांगा आयले। हां DSPC सावथ गोवा हां DSPC सावथ गोवा अशें कितें तेणें तें म्हाका हें सांगलें कलेक्टर ऑफिसांतल्यान कितें आयलां म्हणून ते आयले। आनी हांव येवचे पयलीं तेंच्यांनी भोंवून कितें पळयलें आनी तांकां हाडां मेळ्ळीं अशें कितें ताणें सांगलें। सो रातचें हांवें खंय कितें म्हणून जावना। सो ऑल द वे आमी त्या मनशाक ज्या कोणाक हांवें शेड दिल्या तेजे घरा तांकां दाखयलें सगळें खंय आसा तें। हांव गेल्लो म्हाजी गाडी घेवन आनी हांव पुलीस स्टेशनार गेलो मागीर। सो देड पर्यंत थंय हें जालें, म्हणजे बाकीच्यो फॉर्मेलिटी कितें करता म्हटल्यार, आनी म्हाका पुलिसान सांगलें दुसरे दिसा 10 सकाळीं घेवन। आतां हांव स्टेटमेंट दिवपाक गेलो तेन्ना हांवें पुलिसाक रिक्वेस्ट केलें की हांगा येवन सायटीचेर कितें आसा तें एक्झॅक्ट पळया। त्या प्रमाणे हांगा ते सायटीर आयले आतां आनी आमचे 2 जाण गोकुळदास आनी गोरक्षा प्रमुख आनी ते वांगडा आशिल्ले आनी तुमी पळयलाच आसतले। सो हांगा 4 पिशव्यो आसा, हेतू भितर हाडां आसा, हाडां बारीक हेजें आसा। म्हाजो अंदाज तो जर 1 म्हयन्याचो, 8 दिसाचो, 10 दिसाचे पाडे जे आसता ते तेणें कितें केलां पुरपाक वाज किंवा हें हलगर्जीपणान बांदला पिशवेन आनी थंय उडयल्या आनी ते पयलीं कुसले। ताका खूब दीस जाले, कितले दीस ते हांव सांगूंक शकना।
सो ते 4 पिशवेची हांगा हाडां आसा. दुसरो एलिगेशन कशें आशिल्लें म्हणजे तांचें म्हणणें आशिल्लें, एलिगेशन म्हणणें आशिल्लें की हांगा सगळ्याक हाडां मेळटा म्हणून वचत तें. सो 2004च्यान हांव हो गोठो पळयतां. जवळ जवळ 120 गोरवांची कॅपेसिटी. सुरवातेक 7-8 वर्सां अयशीं सुमार गोरवां आशिल्लीं. सो डेथ जाताल्यो फ्रिक्वंट आनी आमी कितें करताले, हांगाच त्यो गायो डिस्पोज करताले डायरेक्ट JCB हाडून किंवा मनशांनी. हय. सो एक गाय डिस्पोज केली, परत जेन्ना दुसरो खड्डो मारता तेन्ना तें जें कितें आसा हाडां ती येवंक शकता, वयर येवंक शकता.